मडगाव पालिका महामंडळाच्या बागेत 2 माळयेची सुमार 4 कोटींची इमारत बांदपाक विरोध आणि हुस्को वाडत आशिल्लो। एके वटेन पालिकेची बागेची बरी देखरेख ना जाल्यार दुसरे वटेन थंय इमारत बांदपाची येवजण आसा, जाका लागून बागेची स्थिती आनीक इबाडटली अशें लोकांचे आनी समाज वावुरप्यांचे मत आसा। या विरोधात बागेत चिराग नायक आनी हेरांचे उपोषण सुरू आशिल्ले। अखेरेक तांणी लोकांमदी जागृताय करून आपले हंगर स्ट्रायक फाटी घेतले। उदयबाब तुमकां पांय पडटा आमचे मदीं आसा भोवमानेस दोतोर फ्रांसीस कुलास दोतोर तुमकां पांय पडटा आनी सगळ्या मडगांवकारांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। लास्ट 3 दीस जाले फर्स्ट टायम एक हांवें हंगर स्ट्रायक केला, कित्याक एक मना काळजांतल्यान म्हाका दुखपा लागलें। 3 दीस पयलीं म्हाका कळ्ळें की एक 4 कोटीचो प्रकल्प हांगा येता आमच्या गार्डनान। हो सरकाराचो जागो जावं पूण हें गार्डन मडगांवकाराचें आनी आमी मडगांवकार असले हांगा 4 कोटीचे अडंबर हाडपा दिवचे ना। ताजे पयलीं हांवें भरपूर मुद्दे काडल्या आनी 2 दीस तुमकां आड्ड्यो मारून सांगला की गार्डनान कितें जाता, गार्डनाची परिस्थिती कितें ती सरकारान, मडगांवच्या आमदारान आनी कावन्सिलरांनी ह्या गार्डनाचेर दुर्लक्ष केल्लें आसा। कारंजी चलना, हेवटेन तर विचारनाका, मेंटेनन्स झिरो आनी अशे मुद्दे आसा की हांगा चोर येवन बसतात, सोरो पिवून हांगा पाऱ्यार दीसभर न्हिदतात। ताजे फुडें भरपूर वायट गजाली हांगा जाता। ताजेर दुर्लक्ष करून आयचो सरकार एका वेगळे तरेन अळंग तरेन हो एक 2 स्टोरेड बिल्डींग हांगा बांदपाक सोदता। हें कोणाक खबर नाशिल्लें, सो म्हाका दिसलें एका वेगळे तरेन पीसफूल प्रोटेस्ट विथआउट पब्लीक अपील कोणाक गॅदर हांगा करनासतना पीसफुली एक प्रोटेस्ट करचो आनी म्हाका दिसता ती हांवें मेसेज पावयल्या आनी हांवें हो म्हजो हंगर स्ट्रायक एक्सटेंड केलो। कोणूय गोंया भायल्यान आयिल्लो मनीस वो फॉरेनांतल्यान आयिल्लो मनीस ती बिल्डींग दाखयत जाल्यार गार्डनांत 2 स्टोरी बांदल्या इतले शाणे काय म्हणटा तूं आमकां आनी आसतलो म्हणटकच आसतलो तो कोणाक आसतलो? लोकांक, कित्याक म्युनिसिपालिटी लोकांची, सरकार लोकांचें, पंचायत लोकांचें आनी लोक जर अशे वेळार ओगी रावले जाल्यार हें पसता, हें जावन वता आनी जावन वतकच मागीर ताजे परिणाम भोगचे पडटा। हे परिणाम आमकां भोगचे पडूंक जायना। अशे वेळार जेन्ना हें अशें घडटा, आतां विरोध जालो म्हणून हांगा रेस्टॉरंट जालें ना, नाजाल्यार हांगा बार आनी रेस्टॉरंट जातलें आशिल्लें आनी मागीर थंयच्यान भायर सरिल्ले कितलेशे मनीस हांगा पडिल्ले आमकां मेळटले आशिल्ले। तें जावंक पावलें ना, कित्याक विरोध जालो, लोक शाणो जालो, लोक शिटूक रावलो। आतां तेंच घडपाची गरज आसा, कारण लोक शिटूक रावले बगर, लोकांनी आवाज काडले बगर आनी लोकांनी विरोध केले बगर ह्यो गजाली बंद जावच्यो ना। आनी चलता आमचें राज्य तें लोकां खातीर, तें आमदारां खातीर वो मंत्र्यां खातीर वो नगरसेवकां खातीर चलना, चलता लोकां खातीर। आनी देखून लोकांक जें कितें वायटाक पडटा तें जावंक जायना। आतां जावंक जायना हें जर हांव फकत बलकावाचेर बसून उलयलो जाल्यार ताजो कांय उपेग जायना। हें सारकें जायना, हें बरें जायना, हें थांबूंक जाय, हें आडावंक जाय, हें जर हांव फकत बलकावार बसून उलयलो उपयोग ना। जागृताय करची पडटा, फुडें सरचें पडटा। तें आमच्या चिराग बाब नायकान केलां, ताका हांव परबीन दिता की फुडें सरून ताणें हो सत्याग्रहाचो मार्ग आपणायलो, हो नॉन वायलंट मार्ग, पीसफूल मार्ग, हांगा कोणाक त्रास ना। पूण एक जागृताय केली की हांगा एक कितें तरी मोठी चूक जावंक वता, ती चूक आडावपाची गरज आसा आनी ही जागृताय जाल्ली आसा, ही जागृताय जाल्ली आसा आनी बरे तरेन शांतपणान जाल्ली आसा। आनी हो मार्ग म्हाका दिसता आमी आज गोंयकारांनी आपणावपाची गरज आसा। तो एकलो ना, पूण तो बसलो आनी आमी जर सगळे आमच्या घरांत बलकावार बसून रावले तरी प्रश्न सुटचो ना। आमकां असो कोण जो फुडाकार घेता ताजे फाटल्यान रावचें पडटलें। त्या खातीर चिराग बाब नायकाक हांव आशिर्वाद दितां की ताणें एकदम बरें काम केलां, हे विशीं जागृताय करून, कित्याक
ऑपोजीट सारकेल्याक ना जाल्यार हांवें भितरल्यान कितें चलता तें कळचें नाशिल्लें आनी घडये एक दीस अकस्मात 2 मजली बिल्डींग हांगा दिश्टी पडटली अशी म्हणटकच ही जागृताय लोकां मदीं जावन लोकांनी फुडें सरले शिवाय ही कामां आडावची नात आनी तें जावपाची गरज आसा. I've come, despite my health limitation, to lend support to Chirag Naik because he's fighting for a good cause. I have no party affiliation, nor any political ambition. I have come as a concerned senior citizen of Margao. I am very disturbed at the way things are developing. I was born here and lived my whole life in this place. It is very distressing that this garden, which was conceived as the green lung of Margao, is now being totally defaced. Step by step, blows are being driven into its whole history, and to be fail to recognize things that they are threatened. There were times when we were young and we used to come almost every day to this place. We used to come with our friends, walk in these footpaths, sit in the benches inside, make more friends, listen to music, and then at about 8 p.m. or so, we used to return back home, refrescados, as we used to say in Portuguese. It was a place, for relaxation, for fun, healthy fun, I must say, joy and satisfaction. I am terribly pained to see the way things are going on. Today I am told, or at least I read in the papers, that they propose to construct a 2-story building within the garden. This is really atrocious. What is happening? This was once considered the green lung of Margao, and today to be turned into a real forest, we just cannot face the truth. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर.